chase of Yesu. प्रवेश गीत सर्वेश्वराच्या मंदिरांत पेज नंबर 29. सर्वेश्वराच्या मंदिरांत आनंदान भितर सरुया. सोवायचो आमचे पोरबेचो नवे गीत रोज गावया. सोर आमचे दामणे एकठांय करू संतोषान उल्हास सोडुया. खुशीन करून आमची काळजां देवा पुर्वीक मोहिमा निरंतर दिया. हालेलुया, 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 हालेलुया. देवानां कदिल्या दिसा बागी वन आग्वार मोरिलच्या. दर दिसाचो कोतकोत्यान करू समूया वेदी मुखार. एकाळीस मोनाशी जावन सोगली देवाचे आदुया उपकार. अनोन बापाक आनी पुताक आनी पवित्रत्या सदा सश्नान सश्ना. हालेलुया, hallelujah, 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 hallelujah.
pace ani putace ani povitre ot mince navi. Amen. Shanti tumce soveasung. Tumce soveasung. Pritichya bhava banino. आयज आमकां व्हडे खोशेल खुशाल कायेचो दीस कित्याक आयज आमी वेलंकणी सायबिणीची परब समारंभता आनी ह्या परबेची मीस समारंभूंक आमचो मानादीक गवळी बाप ऑल्विन बरेटो आमचे मदें हाजीर आसा तेन्ना हांव तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान हांगा हाजीर आसलेल्या पाद्रींचे आनी म्हज्या नांवान बिस्माक फुलांचो तुरो दिवन येवकार दिता. त्याच भाशेन हांव येवकार दिता आमचे मदीं हाजीर आसलेले आमचे पाद्री भाव फादर आलेक्स डिमेलो, फादर जॉन ब्रिटो आनी फादर जॉन सल्डाना. फादर तुमकां सगळ्यांक उनोनीत येवकार आनी आतां आमी ह्या मिसान भक्तीन वांटो घेवया. म्हज्या मोगाच्या भयणांनी भावांनी देव चारूय खूब खुशालकायेन देवाक सांगलें पळय म्हजी ताकत पळय म्हजी ताकत आनी सगल्यो त्यो गरज्यो बंद केल्यो. आसगांवची गरज बंद जाली आनी देवान देव आसूंक लागलो आनी देवान म्हटलें तुवें चार इगोजी बंद केल्या पूण हांवें आजारांनी इगोज्यो उक्त्यो केल्यो. एक एक कुटूंब जावन आसा आतां इग्रोज, एक कुटूंब जावन आसा एक इग्रोज आतां हांवें एक कुटूंब एक इग्रोज कश्यो उकडल्या. आनी ह्या बसत कुटूंब एकठांय येवन मागणें करतात, कुटूंब एकठांय येवन मीस पळयतात, ऑनलायनान मिसान वांटो घेतात, कुटूंब एकामेकाच्या मोगान जियेतात, एकामेकाच्या आदारान जियेतात, कुटूंब देवाक ओळख करीत आसात ह्या दुखाच्या वेळार. आनी ह्या बसून एक कुटूंब जावन आसा एक रोज. मोगळ बापीन उगड्या तरिया जरी आमकां ह्या इगोजी दारां बंद जाल्यान तरी कुटुंबांची दारां इग्रज कशी उक्ती जालेले आसात. देवाक दिनवासूया आनी इग्रज कशी आमचे कुटूंब एक ल्हान पवित्र सभा कशी आमची कुटूंब आमी चलोवया. आयज एकूच दुखीची वस म्हणटा ती आमकां जेजू मेळोन आसलो आमच्या काळजान घेवच्याक. जेजूची कूड आमकां मेळोन आसली, ऑनलायनान आमी बांडो घेताल्यो पूण आयज केदे भशेन तुमी सुभागी, तुमी जण एकलो सुभागी कित्याक तुमी जेजूक आयच्या दिसा ह्या सायबीण मांच्या बर्थडे दिसा ह्या सायबीण वेलंगणी सायब मांचे परबे दिसा तुमी जेजूक घेतले खूब दिसांनी. आनी ह्या बसत खुशालकाय भोगोंक जाय जेजूक घेवच्याक. ह्या बसत खेरीत भशेन येवकार दिवं ह्या जेजूक आमच्या पातकांची दूख धरून आमची पातकां पयस करून जायत्या दिसांनी जेजू आमच्या काळजांत जाता ताका एक मोगाचो आनी नितळ काळजाचो येवकार दिवया. आनी ह्याच पासत आमी पातकान जियेल्या जाल्यार ह्याच पासत आमी देवाक अपमान केला जाल्यार हो जावन आसा वेळ आमी खेरीत भशेन बोगसणे मागपाचो. काळजान तान दूख काळजान तान दूख धरून आमच्या पातकांची खेरे भाशेन देवा लागीं बोगसणें मागून म्हणया. हांव पातकी सत्पुत्र देवा आनी तुमकां भाव भयणांनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडां उचारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो प्रार्थ, हो म्हजो प्रार्थ, हो म्हजो बोवडो प्रार्थ. ह्या पासत बाकी दीस सदां कुवार मोरीक सगळे देव दिता आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणांनो मुशे खातीर आमच्या सर्वस्परा देवा लागीं विनती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सत्पदविदार देव आमची काकूत करूंक आमची पातकां बुकसून
आमका शासनांच्या जीवितांक पाहूंक आमेन. स्वर्गीच्या बापा, आमच्या सोरवंडाराक मनशा सैम दिवचे खातीर ओगुणीत जानबाईन आनी मोगान बाग्यन आंकवार मोरयेक तुवें जल्मान हाडली. ओ तिचो जल्मान दीस बड़ा संतोशान आमी समोर ओपतां. तुवें विचून काडलोले जेजूची आनी आमचे आवयक फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मोजत घेवन बाबार्थान बोरवंशान आनी मोगान वाडत वचूंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी. हें आमी मागता आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सोब्यांनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजभोर चलयता सासणांच्या सासणांक आमेन. मिकायास प्रवादेच्या पुस्तका वेले वाचप. पूण तूं बेतलेमाच्या इफ्रेता जुदांच्या कुळां मदें तूं भोंवलां, तरी इज्रायला वयर राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे तावन जल्मतलो. ताचो आरंभ न्हय आतांचो, पूण भोव पुर्विल्ल्या काळांचो. त्या पासत जी जल्मां आडची आसा ती जल्मां आडी पर्यान सर्वेस्पर तांकां सांडून दितलो. उपरांत तांच्या बाबा भयणींचो एक उरलेलो जमो इज्रायलाच्या पुता धुवांच्या एकवटान परततलो. तेन्ना सर्वेस्पराचे पदवेन आनी आपल्या देवाच्या नांवांचो प्रताप फांकून तो थीर रावतलो आनी आपल्या हिंडांक चोरयतलो, आनी ती भिरांती विणे रावतली.
कित्याक तेदना तावन ताची पदवी प्रितमेच्या शिमांचेर पर्यान धांवतली आनी ताचो शांतीचो कुंवर जातलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन आसतलो. सर्वीस परस सोफे हांव आनंदान मरकोट्टा. तुझ्या दोयार मोगाची पाद्यो नासा. तुझ्या दरान हांव सुटलो म्हणो आनंद बोरिसा मोचे काली. सर्वीस परा सोफी आवानुद मुरकोटा. सर्वीस पोरान म्हाका मोग दाखयलो ताची खातीर हांव ताका कायो ना गायता. पवो त्या सर्वीस पोराच्या नांवान स्तोत्र सोद गीता गायता. सर्वीस पोरा सोबी आमी सगळीं शुभ वर्तमान आयकूंक उबी रावया. देवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजू ख्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी. ताचे आवय मारियेक आणि झुजेक लग्नाचे उतर जाल्ले, पूण ती एकठाय जिवचे आदीच ती पवित्र आत्म्या उदेशी गर्भेस जाल्ली मेवळी. तिच्या पती झुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचे केल्ले, कित्याक
तो धर्मवंत मनीस आसलो आणि तिचे नाव उबूंक ताका खुशी नासली। ताणें अशें येवजिल्लें आसतना ताका सपनांत सर्वेश्वराचो एक दूत दृश्टी पडलो। देवदूतान सांगले, झुजे दाविदाच्या पुता, मारियेक तुजी पतीन कशी तुज्या सांगाता घेवंक भिवूं नाका, कित्याक तिच्या कुसव्यांत गर्भ आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी संभावला। ती एका पुताक जल्म दितली आनी तू ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलय, कित्याक तो आपले परजेक पातकांतली सोडयतलो। सर्वेश्वरान भाकणारा वरवी अशें सांगलेले, पळयात एक आंकवार चली गर्भेस जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमॅन्युएल म्हणजे आमचे मदें देव अशें नांव घालतले। हे उतर पाळोवन येवचे खातीर हे सगळे घडले। जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान हे वाकणे तुका क्रिस्त। अशा मोगाच्या भयणांनो भावांनो, देवान संसार रचलो स दिसांनी, सातव्या दिसा ताणे आराम केलो, पांच दिसांनी ताणे सगळें रचलें, फकत मनशाक रचूंक नासलो। देवान म्हटलें झाडां आसुनी झाडां जालीं, दर्या जावनी एका उतरान सगळें घडोवन आयलें, पूण मनशाक रचतना पवित्र पुस्तक आमकां सांगता की देवान मनशाक खरेच भाशेन रचलेलो आसा। झाडां सारकें न्हू, दोर्या सारकें न्हू, सुर्या सारकें न्हू, पूण खेरीत मोगान। आनी ह्या भासोत पवित्र पुस्तक आमकां सांगता की देवान खूंय मनशाक मातयेचो केलो, म्हणटा ना पुस्तक, पवित्र पुस्तक मातयेचो केलो, आनी मातयेचो केले उपरांत ताणे सुस्का सोडलो। तुमी स्वत मानतात की देवान मनशाक मातयेचो केलो आपल्या हातांनी, म्हणून आपल्या हातांनी ताणें मनशाक रोसला म्हणून स्वत मानता तो मारिनान, बायबल सांगता खरें हांव करते आहा जा बाप मेळो ना तुमचो। देवान मनशाक हातीन केला ओ ना, ओय ओ ना ना मगर बाब, हांव तरी स्वत मारिना। कारण आमी शिकल्या भुरगेपणान शिकल्या तें हें की देवान देवाक देव आमकां दिसना। आनी जायते पाडून हांव विचारता प्रस्न, देव आमकां कित्याक दिसना? आनी लोक म्हणटा आमी पातकी म्हणून, ना सायबीण मागीर पातकी नासली तेणे देवाक पळोवंक ना। देव आमकां दिसना कित्याक देवाक कूड ना। कोणें आत्मो पळयला ना? देव जावन आसा आत्मो। आनी ह्या बसत देवाक कूड ना जाल्यार देवाक आत्ना, आनी आत्ना जाल्यार देवान हातीनी रचूंक जायना। तुमी जाणा हांव कोणाच्या घरा गेलो जाल्यार लोक म्हाका सांगता, फादर हें चाखून पळय, हांवें हांवें केलां हें जायते, पण हांवें म्हणटा पळय तूं तर रानीत तुज्या हातांनी हांव जेयतलो। म्हणगे कितें? तुवें मोगान तर केली, तुज्या हातांनी रांदली तर हांव जेयतलो, मोगान दिलेली वस्त। ओम आमी म्हणटा हय फादर हें चाखून पळय हांवें केलां, तुवें केलां म्हण सगल्यांगे बरें आहा ना, हांवें केलां म्हणगे हांवें मोगान केलां। तेन्ना देव आमकां सांगता की आपल्यान हातीनी केलां, देव एकूच निरोप दिवंक सोदता आमकां की देव देवान मनशाक केदेच भाशेन मोगान रचला। हातीनी केला म्हणजे मोगान रचला। हांव कोणाच्या घरा गेल्या उपरांत ते हॉटेलाचे जेवण हाडिनान, की ते मोगान केलेले जेवण न्हू, ते घरान रांदतात, त्रास घेतात, तो मोग दाखयतात,
आणि ह्या बसा आम्ही म्हणटा जायते फावटी तुमचे जेवण केलं ते बरें लागता कित्याक तुम्ही एक मसाला घालता तितून कसलो मोगाचो मसाला आणि देवान तेच केला मनशाक खेरीर भशेन मोगान रोसला आपल्या हातींनी केला म्हणजे देवान मोगान मनशाक रोसला जावंक ना सोंपोंक ना देवान आनी कितें केला कितें केला देवान देवान आपलो आत्मो म्हणून आपलो आत्मो आमच्या जिवितांत घातला श्वास सोडलो देवान मनशाच्या कुडीक श्वास सोडलो आनी आपलो आत्मो मनशाक दिलो पण कितलें देवान केलें मनशा पासून आनी ह्या पासून आमी जावन आसा देवा सारके आनी ह्याच पासत देव म्हणटा मनशाक आपणें आपलो सारको रोसला आपलो आत्मो ताका दिला श्वास सोडून आनी ह्या पासून आमी आनी जानवरां मदें व आमी आनी खंयचेच रोसने मदें खूब फरक आसा आनी ह्या भाशेन जेन्ना आमी बर्थडे करता आमी खेरीत भाशेन देवाक दिन बसता ह्या आमच्या जिविता पासत आमकां खेरीत भाशेन तुवें तुज्या आत्म्यान मोगान तुवें आमकां रोस लाय हें आमी खेरीत भाशेन देवाक आर्गां दिता ताका दिन बसता आनी आमी आमचो बर्थडे समारोपता पूण मेल्या उपरांत मेल्या उपरांत लोक स्वर्गार येता जायतो लोक स्वर्ग आहा म्हाजे माय मेले म्हाजे पांय मेला हांव जाणें गरीब स्वर्गार आहा ती तांकां सांत म्हणून नेमल्यात ना पूण स्वर्गार गेल्लो मनीस जावन आसा सांत स्वर्गार पावलेलो मनीस जावन आसा सांत आनी ह्या पासून आमचे भाव भयणां ही सगळीं सांतीन तेंचे फेस्त केन्ना जाता कोणें सांगचेत आमकां कोणें सांगचेत आमकां केन्ना फेस्त जाता ते हे आमचे भाव भयणीचे स्वर्गार पावल्या तेंचे 2 तारखेर नोव्हेंबराचे सांतांचो दीस 1 तारखेर नोव्हेंबराचे 2 तारखेर आत्म्यांचो दीस 1 तारखेर तेंचे फेस्त जाता सगळे स्वर्गार आहल्या सांताचे सगळे सांताचे म्हाजो पांय म्हाजी मांय स्वर्गार आहा तेंचे फेस्त ते आनी जायते पावटी आमी ह्या फेस्ताक येयना आमचे पांय मांयच्या फेस्ताक आमचे भाव भयणीच्या फेस्ताक आमी येयनव ते पासत मरण जावन आसा खेरीत भाशेन एक स्वर्गार वसोंक भितर सरोंक आमचे देणे आनी ह्या पासत जेन्ना आमी सांत पाप सायब सांत म्हणून मानता कोणाक वो मान्यता दिता तेन्ना खेरीत भाशेन पाप सायब तांच्या मरणांच्या दिसा दिता नवें जिवीत सुर्गीच्या राजान संवसारान वय बड्डे सुर्गीच्या राजान सांताचो दीस जावन आसा तेंच्या मरणाचो दीस जल्माचो दीस न्हू आनी ह्या पासून आमी सांतांचे फेस्त करता केन्ना तेंच्या मरणाच्या दिसा पूण तिनूच जाणांचे फेस्त आमी तेंचे बड्डेचे दिसा करता कोणाचे जाणां पयले जेजूचे नाताल कित्याक जेजू देव आसून मनीस जाले व्हडले खुशालकायेची खबर देव आमचे मदें जेलो आयचे सुपरतम आमकां सांगता एमान्युएल तेजे नांव एमान्युएल जातले एमान्युएल म्हणगे कितें देव आमचे मदें जेजू देव आमचे मदें येता आनी कित्याक येता कारण देवान कारण दिलां ताका येवचें संवसारांत कसलें कारण आमची सोरवण करूंक आमकां सोर्गीचीं दारां बंद आहा ती उकडून येवच्याक आमी पातकान मरोन ना जावच्याक आमचे पातकाचे आदो येवान पातो केला ताचे बोक्सणें आमकां दिवच्याक जेजूचे जल्माचो दीस आमी समारोपता दुसरो जावन आसा जॉन बावतिस्त तेजोय दीस आमी जल्माचो दीस समारोपता कित्याक जॉन बावतिस्त कित्याक जॉन बावतिस्त तेंचे मांय पांय म्हातारी जालेली तांकां वास्ती म्हणटाल्यो तांकां आनी भुरगें जावंक शकना शी वॉज इनफर्टायल तिका भुरगें जावंक शकना वास्ती म्हणटा आमी
ती जल्मांक हाडटा एका भुरग्याक मिलाग घडटा ह्या वस्तोरी मदें ही मिलाग चौग्रास करूंक आमी तेजो जल्माचो दीस फाल्टा. आनी तुमी जाणान की जाकारियस दुबावलो हे जाणटे पिरायेन कशें अशें घडत काय म्हणून. आनी तेन्ना दुबावलो म्हणून तेजे तोंडूच बंद जालें, मोनो जालो, उलोवंक ना जावंक ना तेजे लागीं. आनी जेन्ना आमी पळयता मारिया केरे भशेन आपले मावशे भयणीक मेळोंक वेता तेन्ना हो जॉ बावतीस जो धाकटुलो सामको भुरगो जावंकूच नासलो तो मोरयेच्या कुशव्यान उडी मारता. कुशालकायेन मोरयेचो आवाज आयकल्या उपरांत केरीत भशेन तेज्या जल्मांची कितें तरी केरीत भशेन आमकां दाखयता. आनी देवान तेका धाडला. कित्याक धाडला? एका मिसांव, स्पेशल मिसांव जेजूक म्हणलेले भाशेन परगट करूंक. तूं मार्केट जीजस जेजूची ओळख दिवच्याक. आनी ह्या पासून तेजो जल्माचो दीस केरीत. आनी तुमी जाणा कितें जालें, ते जल्मल्या उपरांत सगळे विचारताले कितें नांव दिवचें तेका. जाकारियस तेजे आयजेचें नांव, पंजाचें नांव, आनी कोणाचें नांव, आनी येले म्हणटा तेजें नांव जॉन. जॉन कोणूच ना तेंचे संस्थेन, जॉन कोणूच ना. आनी ह्या ते पासून लोक म्हणटा एलिझाबेथ कडेन पिशी जाले रातिली, ती चिंती ना कितें नांव दिलां. आनी ह्या पासून ती ते लोक विचारतात जाकारी आसा कितें नांव दिवचें. आनी जाकारी स्लेट घेता आनी तेजे बरयता ताचें नांव जॉन. आनी तेन्ना ही मिलाग जाता. पळय जल्माच्या दिसा मिलाग जाता. तो मोनो आसलो तो उलोवंक लागता. आनी ह्या भाशेन आमी सावन जेवचे खेरे भाशेन जल्मांची परक करता. आनी थंय तिसरी जावन आसा आयज जेन्ना आमी परक करता सायबीण मांयची. आनी कित्याक करता जाय परब सायबीण मांयची जल्मांची दिसाची? कित्याक सायबीण मांय जेन्ना पयले सुरवातेक देवान मनशाक रोसला आनी मनशान पातो केले तेन्ना देव एक अनावंसमेंट करता. कितें म्हणून? की हांव ह्या संवसारांत एक अस्तोरी धाडटलो, ह्या संवसारांत हांव एक अस्तोरी जल्मांक हाडटलो. आनी हे अस्तोरी ही अस्तोरी केरीत भशेन आपल्या त्या सर्पान जे पातो काडलां त्या सर्पाचे तकलेक ती पांयान मोस्तली. त्या सर्पाक ती पांयान आपल्या पांया खाला घालून मोस्तली. इतली पावर तिची जल्माची खबर तेन्ना जे देव आमकां सांगता. खेरीत भशेन ही जल्माचें परब आमी सायबीण मांयची करता. परतून सांग पावलो म्हणटा तिका विचून काडल्या संवसार रोजच्यानी देवाच्या मनान ती आसली तिका ह्या संवसारान धाडूंक. तिसरें देव विचून काडटा जल्मांक हाडटा ह्या वस्तोरेक जावच्याक आवय आपल्या एकल्या पुताची जेजूची देवाच्या पुताची. कोण म्हणटात जेजू मनीस जालो देव न्हू तो जेजू फकत मनीस ना. इमानुएल म्हणगे देव आमचे मोरे. तो देव आनी मनीस आनी सायबीण मांय ह्या जल्मांक हाडटा ह्या जेजूक जो आसा देव आनी मनीस. जेन्ना सायबीण मांय म्हणटा ओय ही आसा हांव साखोन देवाची तेन्ना सायबीण मांय म्हणटा एका केरेत भशेन देवाक ओय हांव इपय आसा जेजूकच्या सोडून जे कामान आद दिवच्याक हांव आसा ह्या सोडवणीच्या मनशाच्या सोडवणीच्या कामांक ताका आदार दिवच्याक. आनी ती ही खबर जेजूच्या जल्माची कुशालकायेन मानून घेता. जाणा जावन कित्याक आपणाक सोसूंक पडटलें पूण आपूण सोंसतली मनशाच्या कुळा पासत आपूण सोंसतली जेजूच्या बाराबर मनशाची सोडवण करूंक. आनी सायबीण मांय आसा जेजू बाराबर. आनी ह्या बसत आमी केरीत भशेन फेस्त करता सायबीण मांयच्या जल्माची. आतां पळोवया सावंज जिवान सायबीण मांयच्या मोरें कितें एक आहा. सावंज जिवांक
आवय बापूय म्हातारे जालेली वांस्ती म्हणटाले तांकां भुरग्यां जावंक शकनासले तेका भुरग्यां जाता. सायबीण मांयच्या आनांक आनी जोकींग म्हातारपणान वांस्ती म्हणटाले तांकांय भुरगें जावपाचें नासलें, जावंक शकनासलें. आनी देव तांकां एक भुरग्यां दिता. तिचे जल्म जसो जल्म जोबावचो जाला तसोच जल्म मेरेचो सायबीण मांयचो जाला, मारियाचो जाला, आमच्या मांयचो जाला. दुसरें जेजूची खबर लायक मार्केटींग वी मार्केट समथींग न्हू. आमी सांगले हें बरें हें बरें मार्केटींग करता हें सांगलें तो सांग जेव जेजूची खबर परकटून दो देवाचो पूत तो येतलो, तुमची सरवण करतलो तो येतलो, तेजे बाणाचे वारी सोडूंक म्हाका जावचें ना. तो देवाचो पूत तो बावतीन दिता, तो पवित्र आत्म्यान दितलो, सगळीं परकट करता जेजूक. आनी सायबीण मांय परकटलेल्या जेजूक ती भायर लोकांक दिता. ओ जावन आसा जेजूक, गियात जेजूक. ओ जावन सावन जिवन तुमकां सांगला त्या जेजूक हांव तुमकां दिता. एकलो परकट करता आनी सायबीण मांय परकट केलेल्या जेजूक संवसाराक दिता. आनी हे बसत कुशळकायेन आमी हे परब सायबीण मांयचे समोर उपता. आनी एक कारण आसा, आमी सगळीं आदाव एवाच्या पातकान जल्मल्या. आमी म्हणटांव मूल पातक आदाव एवाचे पातक सगळ्यांक तुमकां आनी म्हाका लागला, दोगांकूच लागूंक ना, कोणाक? जेजूक आनी सायबीण मांय. सायबीण मांय पातका बिन्यान जल्मली. आनी ह्या बसत ही कुशळकायेची खबर जल्म सायबीण मांयचे जल्माची खबर आमी खेरी भाशेन समोर रोपता. आतां कित्याक सायबीण मांय काडली पातका बिन्यान जल्मली ती? कित्याक जेजू एका कुशव्यान पातकाच्या कुशव्यान जल्मूंक शकनासलो. आनी ह्या बसत देव खेरीर भाशेन तिका राखता, तिका राखता ह्या पात्रांतले मूल पात्रांतले तिका राखता, तिका पवित्र दोत्ता. जेजू एक पवित्र कुसव्यान जल्मच्या इतलो म्हत्वाचे जिवीत सायबीण मांयच्या सायबीण मांयच्या जल्माची खर इतले सोबीत, इतले सुंदर, इतले बरें, इतले आमकां कळयता. आनी ह्या पासत आमी सायबीण मांयची परब समोर उपता. आनी सायबीण मांय पातका बिन्यान जल्मलेली परब आमी केन्ना करता? आमचे एकूय इग्रज तेंच्या नांवान आहा सायबीण मांयच्या पातका बिन्यान जल्मलेल्या सायबीण मांयची इग्रज आहा आमच्या सिंधुदुर्गा डायसिजन. वय म्हाका बाबा इमॅक्युलेट कॉन्सेप्शन चर्च बेंगुल्ला पातका बिन्यान जल्मलेली सायबीण बेंगुल्ल्याची इग्रज भेटवलेली आहा तिका. तीन परबो सायबीण मांयचे मोठ्यो. एक सायबीण मांय जल्मले त्या दिसाचो, एक पातका बिन्यान जल्मलेली त्या दिसाचो, आनी एक सायबीण मांय पातक नासलें म्हणून कुडीन तिचे पातक नासलें म्हणून तिका देवान कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार व्हेली. हे तीन परबो आमी करता. आयजी ह्या जल्मलेल्या दिसा खेरेज भाशेन आमी सायबीण मांयक पाचारता, वेलेंकांनी सायबीण कशी तिची परब आमी करता. वेलेंकांनी सायबीण, वेलेंकांनी सायबीण म्हणगे कितें? भलायकी साय भलायकीची सायबीण. तर आयज आमी मागुया खेरेज भाशेन हे भलायकेचे सायबिणीन खेरेज भाशेन आमची काकूत करूंक आपल्या पुता लागीं मागोन जशें तिणें मिलाग्री पासून केल्यो, थोड्यांक चलोंक गेलें बरें उदक फ्रांसाक तें उदक काडून कितले लोक बरो जावंक लागलो. तर आयज मागुया ह्या सायबीण लागीं खेरेज भाशेन आमकां ह्या कोवीड 19 पिडेंतले सोडोवच्याक. कितले जाण मेल्यात, कितले जाण हॉस्पिटलांत आहात, कितले जाण भियोन जियेतात, कितले भुरगे मेल्यात, घोव मेल्यात, बापूय मेलो भुरग्यांक बापूय ना जालो,
बायले घो ना जालो कितल्यो बायल्यो मेल्यो आवय ना जाली आनी ह्या पासून किदे भशेन मागू ह्या वेलेंगांनी सायबिनां लागीं ह्या फेस्ताचे दिसा किदे भशेन काकूत करूंक आमचे सगल्यांचेर न्हूत भारताच्या लोकांचेर पूण अख्ख्या संवसाराचेर लाखांनी लोक मेलो कविता वरवीं जायते जाण म्हाका मॅसेजी धाडटा बिशप प्लीज प्रे माय हजबंड इज सीक म्हाजो घोव सीक आहा प्लीज प्रे म्हाजो भुरगो बरो ना हॉस्पिटलांत घातला कोवीड जाला म्हणून म्हाजी बायल बरी ना म्हाजी मांय बरी ना म्हाजो पांय बरो ना लोक मागत आसात मागोंक तेंचे आयज केदे भशेन सायबीण मांय लागीं वेलंगांनी सायबीण मांय लागीं आमी मागुया आमकां सगल्यांक बरी भलायकी दिवच्याक ही पिडा येयल्या ती पयस करच्याक फकत जेजू ही पिडा पयस करूंक सोदता मागुया सायबीण मांय लागीं आपल्या पुता लागीं विनंती करच्याक आनी आमकां ह्या पिडेंतल्या रोगांतली पयस करच्याक आमेन. उबी रोयन सोत मानता म्हणया सोत मानता देवाक सोत पृथ्वीदारा बापाक स्वर्गान आनी प्रिथ्वीच्या रोशणाराक आनी जेजू ख्रिस्ता तेज्या पुताक आमच्या सोमयाक जो पवित्रत्मे वरवीं गरबी सांबावलो आंकवार मरी थान जल्मलो पांच पिला ताका लोपदेक कस सुसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेलेंलो परतून जिवन जालो स्वर्गांत सोडलो सोपूर देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुवें ताणें जिव्यांनी मेल्यान जीव मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्रात्म्यांक कातोली पवित्र सोबीक भक्तांचो एकतार पातकाचें बोक्सणें गुडीचें जिवनपण सासणांचें जिवीत आमेन. मंगळ बाबांनू आयज देव खुशाल आसतलो जेन्ना आमी परब कोत्ता तेणें विचून काडलेले अस्तोरेची जावं आवय आपल्या पुताची बड्डे आमी समोर वता ह्या दिसा ह्या खुशालकायेन देवान आमची मागणी आयकूंक देवान आमची मागणी पुरी करूं म्हणून ह्या बाबडतान आमची मागणी देवताय घालुया. आमकां एकठांय उलयल्या क्रिस्तांव पावती ह्या मिसा वरवीं दिसान दीस चड जेजू क्रिस्ता सारकी जावच्याक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोतांव तुका आमच्या अत्मीक कवळ्याक आमच्या भाग्यवंत बापाक आमच्या गोवळी बापाक आनी सगळ्या संवसारांतल्या धर्म अध्यक्षांक सांबाळ म्हूण तांची मोना उजवाडाय आनी तांणी देवाचे पोजेची सेवा कोच्याक तांकां धीर आनी उर्बा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोतांव तुका दोर देशाच्या सरकारान साणवायेन आनी नितीन आपलो कारभार चलोवच्याक आनी अशे लोकां मदें शांती तांणी सांबाळच्याक देवाचोच आदार आमी मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोतांव तुका जेजूची चडवून ह्या मिसा वरवीं सगल्या मनशाक पावय म्हूण आनी तांकां एकेच जेजू क्रिस्ताचे कुडांत कुडीन एकठांय म्हूण आमी बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे
हे मागणे कोत्याव तुका। या पवित्र जेवणा वरवी आमच्या काळजांनी पेल्याचो भोकोन दुबळ्यांचो अनाथांचो पिडेवंतांचो ओसाड पडलेल्यांचो दुखीक आनी कोंतीक सापडल्यान तांचो आनी दुस्मानाचो पोर्यांत मोग वाडय म्हूण आनी कोण्यांनी ओ मोग आमी दाखोवंक निर्मी म्हूण बापा लागीं आमी मागुया। जेजूच्या नावान बापा कोत्याव तुका। मागुया खेरीत बशीन आमच्या ह्या कविता वरवीं मेलेल्या भाव भयणी पासत देवान तांकां सुर्गीचे रास फावो करच्याक। मागुया देवान तांच्या कुटुंबांक खेरीत बशीन भुजोवन दिवच्याक। हांव जाणा कुटुंब आख्खे कुटुंब काबार जालें, एकलेंच भुरगें उरलां। देवान ह्या लोकांक खेरीत बशीन भुजवण दिवच्याक। मागुया जायते जाणांक कामां ना, कंपनी बंद झालेले आसात, गरीब झालेले आसात लोक। देवान तांची दया करूंक तांकां कामां बेगीन मेळच्याक, आपल्या कुटुंबांची काळजी घेवच्याक। आनी सगले लोकांनी मागणी लोकांची मागणी जे आसात तांच्या काळजांनी तांच्या मनांनी देवान ते आयकून घेवच्याक। देवा लागीं मागुया। जेजूच्या नावान बापा हे मागणे कोत्याव तुका। पो मोगाळ बापा, ही जावन आसा आमची मागणी आयच्या दिसा जेन्ना आमी परब कोत्ताव तुज्या तुवें विचून काडलेली जेजूच्या आवयच्या जल्मांची। बापा खुशालकायेन ती मानून घे आनी तुज्या पुताच्या नांवान ते आमकां शार्ती पावय। कारण ही मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवय। आमेन। दाना भेटेच्या वेळार आमी गीत गावया बापाक मानना, पेज नंबर 82। कोरी भक्ती ताका नाका बलिदाना जाय पेल्याची दया प्रीती। मोगा बापा मानून तुगे मोगा केली बेजोनी। मोगा बापा मानून तुगे मोगा केली मोगा बापा मानून तुगे मोगा केली बेजोनी। मोगा बापा मानून तुगे मोगा केली बेजोनी। उशा मोगाच्या भयणांनी भावांनो, हे मुशियांनी तुमचें बलिदान आमच्या सुर्गीच्या बापाक मानता तसले जाव म्हण मागा। हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेऊ। बो मोगाळ बापा, वडा मोगान अंकवारीच्या कुशव्यांत आमचे मनशां सोन घेतलेल्या तुज्या पुतान आपल्या आवयचे अंकवारपण इबाडूंक ना, पूण तें पवित्र केलें। तो तुजो पूत जेजू आमकां पातकाचे सोर वडावन घातली निबारून दिसान दीस अदीक पवित्र करूंक। आनी ह्या वेळार आमी कोत्ता तें आमचे जिणेचें समर्पण आपल्या समर्पणांक घेवन तुज्या मुखार व्हरूंक पावूंक हें मागता त्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी। आमेन। सर्वेस्पर
तुमचे सवे असुंक तुमचे सवे असुंक आमची काळजा उबारुया आम्ही ती सर्वेश्वराताय उबारुया सर्वेश्वराक आमच्या देवाक आम्ही खेरीत बसून दिनवासुया अयोश्या आम्ही करून पावो सर्वेश्वरा पवित्र बापा सोत पदवदरानी शासनाच्या देवा सुरकालीन सर्वताय आम्ही तुका दिन बासूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आयच्या दिसा जल्मलोली निती आंकवार मोरीक आमी नमान कोत्ताना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटांव तुका वंदिताव तुजी किर्ती पोर कोत्ताव आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपेन तुज्या एकल्यात पुताची ती आवय जाली आनी सासणींक प्रकाश तिने संवसाराक फांकयलो तो जेजू ख्रिस्त आमचो स्वामी ताजे उदेशीन देवदूत आनी सर्गीचो सुल दोलबार तुजी तोर महिमा वाखणटात तांचे सांगात आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायतांव बापा खरोच तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू ख्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशीन कस मरोन सोसूंक विचारी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें वो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची तेच परी जेवण जातोच ताणे आपल्या हातांनी काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाहलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणले तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या रगताची काळज नव्यान सासणींक करोराचे हे रगत पातकाचे बोगसणे मेळशाक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत ते बारवतले हे म्हज्या उगडासा करात बावार्थाचो गूट परगटुया सोम्याची तुझे मरण आमी सोम्रता तुझे बोलोन जीवन पर आमी परगटा तुझ्या एण्या सोम्या जेजू बापा
जेजूच्या मरणांचो आनी पूर्ण हरशी बोंदपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सर्वांची काळ तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूर आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता हांव सर्वेश्वरा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयन बापाक ऑल्विन आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बाराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरोस धरून मेल्यान ते आमच्या सगळ्या बाबणाची काकूत कर तांकांय तुजे सगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोसयत मुखामो पळोवंक फाव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती भाग्यवन झुजे तिचो पती भाग्यवन धर्मदूता भाग्यवन फ्रांसीस शावेर आणि सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्ता बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू ख्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या सेजू वरवीं त्या सेजू सांगता त्या सेजू ताय पवीत आत्म्यांच्या एकपणान सत्पोरवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणा आमेन जेजून आमकां ल्हान पूण सोबीत मागणें शिकयलां आनी ह्या मागण्या वरवीं न्हू आमी बापाक उलो करता पूण जेन्ना आमी बापाक उलो करता तेन्ना आमकां कितेच भाशेन गोमंत येता की आमी जावन आसा देवाची भुरगीं तेदें व्हडपण आमकां आनी ह्या भासोर अपुर्बायेन खालतेकायेन आनी सगळ्या खुशालकायेन सोर्गीच्या बापाक उलो करून म्हणया आमच्या बापा सोर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशीच आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताणेन पडो दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सोबसकाय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू ख्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बरवशान अत्रेकतांव तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा सोमी जेजू ख्रिस्ता तुवें तुज्या दनदूतांक म्हटली तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता ओय मोगाडा जेजू आमी जावन आसा पातकी पातकां करीत आसा दिसाच्या दिसा आमच्या पातकांचे न्हय भगत तुज्या पवित्र सोबेच्या बावार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कशेपण म्हणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सव्यास तुमचे मोगान आमी एकामेकाक शांती दिवया संसाराचे पाका केले आमची काकुतोवाचे शिरी संसाराचे पाका केले
आमची काकुतको देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटिले आमका आशा दिली ई देवाची शेळी संसाराचे पाप काटती शेळीच्या जेवणांक आपल्यान ते आम्ही सोगली खरेच सुभागी सोमिया म्हाका तुजे भितर येवचे म्हाका पावनूय पूण तुजे काजुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली जेवचे गायन म्हाका फावनूय सोमिया पेज नंबर 120
किरकोय आयलाय तू देवो किरकोय पात्या पासू सोर्गी तुझे सिवासो तू रई तू का सोर्को तोर्कोय आयलाय तू देवो किरकोय पात्या पासू आत्मिक कोमझ्याचे मागणे मुझ्या जेसू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळे वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेसू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुज्या भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूं आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोट सोरूंक केदीस म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आयच्या दिसा जल्मलेली भाग्यवान आंकवार मरिया आखे संवसाराचो बरवांसो आनी मनशाच्या सोरवणीचें फाटें म्हूण आमी ओळखतात. देखून दिनवासी आनी संतोष बरीत काळजान तिचे वरवीं मनशा सैमान आयलोल्या तुज्या पुताक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतला. तिच्या आदारान जेजो क्रिस्ताक ओत्रेकून सोदूंक बाबार्थान ताका आपलो सोरवणदार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकवटान सदां जियोंक समेज मनशांक फावो कर म्हूण आमी मागता त्या तुज्या पुता जेजूचेर नावी. आमेन. आमी बसुया. मोगाळ भाव भयणीनो, आतां आमी वेलंकणी सायबिणीचो बावटो जो नोवेनाच्या पयल्या दिसा उबारलेलो तो आतां आमी काडतले आनी तो भितर हाडतले. आयज आमचे पासत हे फेस्ताचे मीस आमचो मानादीक गवळी बाप ऑल्विन बरेटो हांच्यांनी भेटयलेले आसा आनी देखून हांव आमच्या सगळ्या लोकांच्या नांवान आमच्या बिस्माक बिशप ऑल्विन बरेटोक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमी जाणां बिस्मान आपणा खातीर ओरशीक एक नवीन बिशप हावज बांदलेले आसा. तर ह्या बिशप हावजान झाडां दिसनात म्हणून हांवें चिंतले बिस्माक एक झाड भेट दिवया आयच्या फेस्ताच्या निमित्तान. तर हांव बिस्माक विनंती करता ही आमची मोगाची भेट तांच्यांनी स्विकारुची. त्याच भाशेन हांव काळजांतान धीन वाचता फादर आलेक्स डिमेलो. ह्या नोवेनाच्या दिसांनी जायतो दीस तो हांगा येयलो हे ऑनलायनची सगळी वेवस्था करूंक
आणि जायते टेक्निकल प्रॉब्लेम असले पण ताणे आपलो धीर सोडूंक ना, त्याचे लगी जाय तो पेशन्स असा. आणि काल आम्ही यशस्वी झाल्या फादर आलेक्सच्या सगळ्या प्रयत्नांक लागून. तर फादर आलेक्साक हांव काळजांतान देव बरे करूं म्हणटा. तो ताणे काल आमचे खातीर नोवेनाचे 9वे मीस देखून भेटयले आणि आमचे खातीर जाय तो तकोच घेतलेलो आसा. त्या पासून फादर आलेक्स तुका काळजांतान देव बरे करूं म्हणटा. ताचे बरोबर ताचे जे वावुरणारे टेक्निशियन असले क्रूज आमचोच मानगावचो भाव, त्याच भाशेन साईनाथ परेश ह्यांच्यानी आपले कितें टेक्निकल वावूर आसा तो सगळो पणाक लायलो आणि ती देखून तीन पावटी हांगा येयले हे आजचो लायव्ह प्रोग्राम यशस्वी करूंक. तर ह्या तिगांकूय हांव काळजांतान देव बरे करूं म्हणटा. आणि वेलंकणी साहेबिनीच्या मध्यस्थीन तांचेर आणि तांच्या कुटुंबाचेर देवाचो भरपूर आशीर्वाद येवचो म्हूण हांव मागतां. हांव देव बरे करूं म्हणटा. फादर जॉन ब्रिटो ह्याच वर्सा तो हांगा आमच्या डायसिसान येयलेलो आसा. सध्या तो बिशप लागीं रावता. तो मालवण शाळेचो वायस प्रिंसिपल आसतलो. तर फादर जॉन ब्रिटो तूं आयज आमच्या फेस्ताक हाजीर आसा आनी आमचे खातीर हे मीस भेटयली देखून हांव तुका काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आमचो फादर जॉन तुमी जाणात आमचे मदींच रावता, सदांच वावर करूंक तयार. तर फादर जॉनाक देखून हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. त्याच भाशेन आमच्यो सिस्टरी सदांच म्हाका आदार दिता म्हज्या वावरान, देखून हांव सिस्टरींक देखून काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. पोतून उगडास करता की आमी उमावाक येतात तेन्ना इमाजीक व थंयसर त्या टेबलाक बिलकूल हात लावंक फावना, फकत नमान करून आमी उमाव घेवचो आसा. आतां आमी शेवटच्या आशिर्वादाक उबी रावया. मातशें बसात. दोन उतरां पयले सोतेर हांव सगळ्यांक आसगांवकारांक आतक्या डायसिसाच्या लोकांक हांव हॅपी फीस म्हणटा आवर लेडी ऑफ वेलिंगानीचे. कित्याक हो जावन आसा श्रायन न्हूच आसगांवकारांचो, पूण आतक्या सिंधुदुर्गा डायसिसाचो. आयज सगळे बांक एम्प्टी आहात ह्या कोरोना व्हायरस बसत, नाल्यार लोक भरपूर जावपाचो, हांगा जागो नासपाचो, भायर लोक आसपाचो. पूण ह्या कोरोना व्हायरसान आमकां बंद केला. ते पासत आयज घडये जायते जाण ह्या ऑनलायनान मिसान वांटो घेतल्यात आनी तांकां सगळ्यांक वीश कोत्ता, तांच्या कुटुंबांक वीश कोत्ता. सायबीण मांच्या विनोनीन देवान तांची तांकां सदांच सांबाळूंक, सगळे वायटांतले तांकां पयस करूंक. हे जावन आसा म्हजी मागणी बोलकी सायबिणी व वेलंगानी सायबीण मांय लागीं. दुसरो हांव केरे भाशेन संदी घेता फादर तुमच्या पारिकाराक देव बरें करूं म्हणून. एक बरो लिडर जावप, बरें काम करूंक. आनी फादर जावन आसा बरो लिडर, शांत मनाचो आनी शांतीन कामां करूंक तो भाव उत्ता. फादर जॉन हांव पळयतालो तेजे नोदर मारून एक काळो केंस पासून दिसना, पूण सदांच आहा आदार दिवच्याक फादरीक आनी तुमकां सगळ्यांक. तेकाय हांव केरीर भाशेन देव बरें करूं म्हणटा. सिस्टरींक जी वावुरता तुमचे पासत जावं शाईन, आतां शिसान शाळा बंद आहा, आनी तुमच्या इगोशे पासत तुमच्या लोकां पासत तांकांय केरीर भाशेन
कालजांसून हांव दिनभासतां तेंच्या कामांक आनी देवाची आशीर्वाद तेंचे मागतां. मागुया आमी सद्दांच आमच्या घरांनी जशें सांगलां घर जावन आसा एक धाकटुलें देव मंदीर एक कुटूंब जावन आसा पवित्र सभा उगडास दवरात आनी त्या तुमच्या कुटुंबान सदांच मागणें आसूंक जाय. इगोजेन जशें मागणें आसता तुमची दान इगोज जावन आसा तितून मागणें आसूंक जाय सगळ्या कुटुंबांचे एकलेगल्याचे न्हू जावं ते तेज जावं बायबल वाचप जावं ऑनलायनान टिवीचेर घालून मीस आयकप जावं हे कोरोना सपासत देवाची काकूत मागूंक तेन्ना हांव चिंत्ता देव हें कित्याक कोत्ता आनी मागीर हांव चिंत्ता देव कोत्ता तें केन्ना वायटाक करिना. अमेरिकाक लोकांनी मीस सोडलेलें जेन्ना ते प्लेनी वचून बिल्डींगे काबार केल्यो लोक जायतो जाण मिसाक येवंक लागलो जायते जाण देवाचे लागीं मागोंक येवंक लागले. आमी पळयता हे कोरोना वायरसा मदे जायतो लोक मागण्यांनी दीस सरतात घरांत मागणे करतात जायते जाण एकामेकाक एकठांय जावन मागणे करतात देवाक लागीं येयल्यात जायते जाण देवा लागीं बोक्षणां मागतात आपल्या पातकाचे आपल्या चुकीचे जायते जाणांनी आपलें जिवीत बदल्लां देवाक अदीक लागीं येयला. देव केन्ना आमकां उगडास करता की तो आसा म्हणून गॉड इज देर. आमी जायते पावटी जियेतां देव नासलेले भाशेन. तिसरें मागुया आमी हे पिळगेंतले आमकां भायर काडूंक आनी ह्या बसत देवाचो आदार देवाची मोजत आनी आमची मागणी सदांच चालूंक आसूंक जाय आनी आतां उबी रावयात देवाचो आशिर्वाद मागुया. सर्वेस पद तुमचे सोवे आसूंक आनी सद पदवेदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर तुमच्या कुटुंबांचेर तुमच्या गांवांचेर आनी आमच्या दायसीचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक बसून याद क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. Gustav Levi Vaughn
उठी बोरी सायबिनी आमी तुझी ओस्कोट पुर्गी कोटाय दीगे माए आमका तुझा दीरान सोपार सोदा उठी बोरी सायबिनी आमी तुझी ओस्कोट पुर्गी कोटाय दीगे माए आमका तुझा दीरान सोपार सोदा आखे छेड़े दामी सड़ा दाको याम का तुझो उस्वा पात का ताड़े दामी पोड़ा तुझा आधाराम का उपा पात का ताड़े दामी पोड़ा तुझा आधारुबा उर्पे बोरे Tulchi oskot purgi Kotai dike mai amka Tulcha diran sabar soda Kurpe bore sai bini Ami tulchi oskot purgi Kotai dike mai amka Tulcha diran